गोंयच्या मायनिंग उद्देगात देंविल्ल्या जिंदाल सावथ वेस्टान दुसरी पावणी उखल्ली. सुर्लाचो मायनिंग ब्लॉक 109.80% जिखलो. दुसऱ्या पावण्यार 2 जिंदालाक. द्वेष पातळावपी भाशणांची स्वेच्छेन दखल घेयात, सुप्रीम कोर्टाचे राज्यांक निर्देश. वेळार दखल घेना जाल्यार थारतलो कोर्टाचो अपमान, अधिकारणींक शिटकावणी. गवणाळे कुमारजुव्या पुला आयल्यान वल्तार टेम्पो आनी स्कुटरीचो एक्सिडंट. पुलीस स्टाफ प्रदीप परब आक्ताक गेलो. फाटल्यान बशिल्ली बायल क्रिटिकल. म्हापशा अंसा भाटात विठ्ठल रखुमाई देवळांतले शिवलिंग चोरले. बरोबर थंयच्या भटजीचो मोबायल आनी पेन ड्रायव्ह उखल्लो. पुलीस सोदतात. वास्को पुलिसेन चोरयेच्या केशींनी धरिल्ल्या आंध्राच्या चोराच्यो जीएमसींतल्यान फुज्ज्यो. हाडिल्लो वैजकी तपासणेक. पुलिसांची नजर चुकोवन फरार. पुलीस सोदतात. बलात्काराचे केशीचे सुनावणेक हाजीर रावपा पसून आरोपी आमदार मंत्री बाबू सोदताक कायमची सूट. 5 मे मेरेन फिर्यादी पक्षाची जाप. जुना सावन नित्याक सप्तकांत 3 सुनावण्यो. प्रधानमंत्री मोदीचे आकाशवाणीवेले मन की बात कार्यावळींची फाल्यां सेंच्युरी. प्रदेश बीजेपीच्या सगळ्या बुथांचेर कार्यावळ पळोवपाची बीजेपीची वेवस्था. लोकांक उलो. कॉपरेटिव्ह हावसिंग सोसायटींनी वर्स 2014 आदी सेल डीड करिनासतना घरां बांदिल्ली आयच्या रेटी प्रमाण 1% सेल डीड रक्कम भरपाची. 3 म्हयन्यां खातीर सूट. काब्रालाचो उलो. परवरे आयपीएल मॅचींचेर बॅटिंग घेवपी 14 जाणांच्या गँगाक क्रायम ब्रांचीन धरले. पयशे, 47 मोबायल, लॅपटॉप, 3 टीव्ही मेळून 25 लाखांची सामग्री जप्त. कच्चे शिजोवंक नाशिल्ले मांस बेवारस सुण्यांक घालतल्यांक भितर वडोवचे, वास्कोच्या आमदाराची मागणी. मायमेळ्या एके बायलेक बेवारस सुण्यांनी फोडल्या उपरांत बोवाळ. देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 7,533, ऍक्टिव्ह केशी 53,148. गोंयांत नव्यो 57 केशी, ऍक्टिव्ह केशी 376. सांगे एक्सायजाचे टिमीन मोले चेकपोस्टार 65 लिटर सोरो धरलो. व्हॅलिड ट्रान्सपोर्ट परमीट नासतना सोऱ्याची येरादारी. बद्रीनाथाच्या मार्गार गोंयच्या 8 कॉलेजीच्या भुरग्यांचो खासा उपक्रम. विष्णूच्या अवताराची रंगयली चित्रां. उत्तराखंड प्रशासनान केली गोंयच्या आर्टिस्ट ब्रिगेडीची कलेची तोखणाय. कोविड अरिश्टाच्या काळांतली वर्सुकी रिकरिंग लायसन्स फी सोडची म्हूण हायकोर्टाचे ऑर्दी आड सुप्रीम कोर्टात गेल्ल्या केसिनोंक थाकाय ना. 6 सप्तकां भितर 75 ते 100% फी करपाची डिपॉझिट. लैंगिक छळाच्या आरोपावेल्यान WFI मुखेली ब्रिज भूषणाचेर FIR जातलो. दिल्ली पुलिसांनी सांगले सुप्रीम कोर्टाक. आंदोलक म्हणटा विस्वास ना, आत्ता अटक करात. 18 राज्यां 2 केंद्रशासित प्रदेशांच्या 84 जिल्ह्यांनी FM रेडिओचो विस्तार. 91 ट्रान्समिटरांचे प्रधानमंत्र्यान केले उक्तावण. आकांक्षी शिमे वाठारावेल्यान वितरावणेक नेट. दिल्ली सोरो घोटाळ्याचे केशीत दिल्लीचो आदलो पालवी मुखेलमंत्री मनीष सिसोदियाक धपको. सिसोदियाचो जामीन अर्ज कोर्टान न्हयकारलो. समलैंगिक विवाहाक मान्यताय दिवची म्हूण सुप्रीम कोर्टातले याचिकेचेर 5 जुईजांचे खंडपीठा मुखार सुनावणी सोंपून सोंपना. जुईजांची परीक्षा. सरकार म्हणटा इश्यू संसदेचो, कोर्टाचो न्ही. भारताच्या अंडर 17 फुटबॉल टीमीन माद्रिदात जाल्ले फ्रेंडली मॅचीत ॲटलेटिको दी माद्रिलोन अंडर 16 टीमीक 2-1 गोलान हरयले. आयपीएलांत आज 2 मॅची. पयली मॅच केकेआर आड गुजरात टायटन्स, दुसरी मॅच दिल्ली कॅपिटल्स आड सनरायझर्स हैदराबाद.